सर सांताक्रूजच्यान बांबोली हायवे जो आहा सद्याक तुमी थंयसर आनी हांगासर कलवडाचें काम चालू आहा तो केन्ना कंप्लीट जातलें? कितें जाला न्हू हे आतां सद्याक आतां आमचे कलवट हो सर्वीस रोड एका 2 लागता एका कलवटाक. ते सायडचो सर्वीस रोड आनी हे सायडचो सर्वीस रोड आनी हो ते हो हायवे वचपाक आनी येवपाक. आतां ते 3 आमी केलेले आहा. दोनी सर्वीस रोडाची आमी कंप्लीट केल्या. इथे हायवे जो कंप्लीट केला हो आमचो लास्ट. तसोच ते सायडीच्यानी आमचो तसोच आहा सेम. तोय लास्ट उरला. आतां हे म्हाजे दिसता काम जाल्यार आतां कमीत जाल्यार एका हो कलवट कमीत जाल्यार एका म्हाका दिसता 20 दीस मायज जाले. आनीक बाय मे 15 म्हटल्यार हे कंप्लीट जावंक जाय. तेज्या आदी जावंक शकता कळ्ळें न्हू. आनीक कितें आतां हिंगासर काम करताले मातशें डेलिकेट काम कळ्ळें न्हू. आनी कित्याक हेका तुका टायमीय मेळूंक जाय आनी तेका बरें क्लियरींग जावंक जाय. तुमच्या पासपाशी केलें म्हणून प्रॉब्लम जाता. आनी दुसरें कितें जाता केन्ना हिंगा ट्रॅफिकाक हें जाता प्रॉब्लम जाता कित्याक हिंगासर डायवर्शन केलेलें आहा. तेका लागून चडशे सांजचे बा ट्रॅफिकाक प्रॉब्लम जाता हे एरियाक. म्हणून म्हाजे हिसपान अशें मेयाचे 15 तारीख म्हणल्यार हे सगळें काबार जातली. ते कलवडाचें काम चालू आहा तितून आतां पायप बीन आहा ते व्हडले घातला कशें कितें आहा तेजो स्टेटस? हो न्हू हो कलवट कितें आसलो न्हू पयलो न्हू हो आमचो हायवे पे आसलो न्हू तेका जेन्ना पळय सर्वीस रोड घाल्लेले न्हू तेका पायपां घातलेली आनी पायपां ऑलमोस्ट 22 सुमार पायपां आहा ती. आनी पायपां चडशी मेजॉरिटी पायपां 90% चॉकअप जालेली. आनी हेका लागून खुबशे आमचे प्रॉब्लम जाताले आमच्या लोकांक. आतां हो जो कलवट आमी घेतला हो आतां 4x4 4x4 हो. फुडें एक आहा तो 3x4 आहा. आनी तेज्या फुडें आनीक एक आमी केला आमच्या कोर्टाची शेत आहा न्हू ते उदीक वचपाक ते सायडीच्यान आमी त्या हायवे जो मेरशे सकला कडेसान ओल्ड गोवा वयता त्या हायवेक थिंगासर एक कलवट केला. तोय कंप्लीट जाला. तेजोय हो एक पार्ट उरलेलो आहा. म्हणून मात थिंगासर आतां प्रॉब्लम ना. सगळे मेन हायवेचे आमी कलवट केलेले आहा. फकत ब्रिजाच्या पोंच्यान एक कलवट करपाचो आहा तो एक उरला. तो जाला जाल्यार आमचे हिंगासर प्रॉब्लम जावचें ना. आनी हें तर उदीक डेली वसत न्हू जाल्यार मातशें वचोंक जाय सगळें उदीक. आदी कितें जातालें आदी सगळें उदीक मातशें वयतालें. हें आमचें चिंबला सान बांबोये सिलिंद्री गोडे सगळें उदीक एकठांय जावन न्हू हें सगळें आमचें हिंगासर एक कलवट आसलो आमच्या भाव आसलो. त्या भावांतल्यान हें सगळें मातशें वयतालें. हें कितें जालां हें बंद जालेल्याक हिंगासर खूब प्रॉब्लम जाल्या. कमले पायपां चॉकअप जालीं आनी ते पयलें हिंगा झाडां हिंगा मेलिलीं आहा. कमले तशें हिंगा उदीक स्टॅग्नंट जातालीं. हिंगा उदकाचो वास येतालो. फाटल्या दिसांनी आतां हें लीज केला ही स्टोरी आमी लीज केल्या कित्याक हें सगळें उदीक मातशें वचोंक जाय. मात मातशें वयतलो म्हणल्यार हिंगासर कितें जाता उदकाक भोंवपाक जाय हें रोटेट जावंक जाय उदीक तें जायना जालें. आतां हो कलवट बांदला न्हू ते पयलो हो कलवट सारको ह्या हालवाच्या ह्या उदकाक आमी टच केलेलो आहा पळय सारको त्या उदकाक. हो कित्याक टच केला हो ताका हिंगा टच करता जाल्यार कित्याक हें उदीक थिंगा गेलें तें फिल्टरान सोमतें शेताक वयतलें आनी म्हाज्या हिसपान एक 4-5 म्हयने तरी वयतले हेका हें आमचें क्लीन जावपाक उदीक. हें जर क्लीन जालें न्हू जाल्यार मागीर आमच्या लोकांक हिंगासर तरी प्रॉब्लम हाडचें ना. कित्याक हे व्हडले प्रॉब्लम आमचे सीएमान हे प्रॉब्लम सॉल्व केलेले आहा. आनी खरें म्हणल्यार आयज हांव आतां सीएमाक मेळपाचो आहलो. आयज तुमी जाणा आयज सीएमाचो बड्डे आनी हांव तेका हॅपी बड्डे हांव तेका वीश करतां. आनी हांव मागता देवा कडेन तेजी सगळीं कितलेली कामां पुरी जावची आनी तेज्या फॅमिलीचेर सदांच हॅपिनस आसचें तेज्या फॅमिलीन. तर एक कलवडाचें काम चालू आहे. आदल्या कलवटूचो न्यू कलवट तुमी बांदला हितून? हें न्यू हे आतां न्यू बांदलें हें दुसरे कडेन बांदल्या. हो कलवट मातसो फुडें येवपाचो आहलो पणजेचे सायडीक. हो हांवें तेका फाटीं बांदूंक लायला. हो फाटीं कित्याक बांदूंक लायला कित्याक हें उदीक ह्या उदकाक तेंकोंक जाय. ह्या उदकाक हें मिक्स आनी ती दर्याक वचूंक जाय. नाल्यार थिंगा केलो आनी हें उदीक तर थिंगाच उरलें जाल्यार कांय फायदो ना. कमी कित्याक तें उदीक घोवंक जाय आमचें हिंगासर उदीक कुसतालें आनी हें न्हू आमच्या सांताक्रूजच्या लोकांक खूब माल पडपाचें. हें बऱ्यांतलें बरें काम आमचें सीएमान करून दिलां.